आज संगीत माझ्याकडे येईल हिंगा आणि म्हाका म्हणून आला तुम्ही पासून आपणाक जागो जाय जागो आमचो म्हणून आलो हांव म्हणलें बाबा एक काम करया जागो तुमचो न्हू तुका जागो कितको जाय म्हाका हें दाखय मातशें तें कितको पास जाला आनी खंय कितें केलां तें कित्याक कोणाचो जागो हें करता कितें तरी प्लॅन आसतलो न्हू एक्वायर हें केला तो जागो कांय दाखयना तो आनी आतां हांव तो येयला डायरेक्ट पुलीस प्रोटेक्शन घेवन आनी पळय कांय मोडटा तें हो तो बोर्ड पळय म्हाजो 2 लाखाचो बोर्ड पळय पळय ह्या लोकांचे बऱ्या करता स्मार्ट सिटी हो पळय तो बोर्ड बद्रे आ दादा कितें तो रावना प्रेस ताका इचारता रावना तो बदमलो न्हू हेणी कितें केल्लें तूं जाणा आसतले रे प्रेसूय 2-3 वर्सां पयलीं कोरोनाच्या टायमार तेणी शिमित्री बंद केल्ली मुस्लिमाची मस्जीद होत आसलो तेन्ना आनी हो खंय खंय गेला पळय हेणी इशू केला हेणी हें केलां तेंचे आमचे कुरान पासून काडून तेणी सायटेक उडयल्ले तूं सगळे जाणां हायकोर्टान मॅटर चालू आहा हांव तुमकां प्रूफ दिता सगळे हायकोर्टान चालू आहा आतां हें आमी कितें सांगलें पळय हिंगाच्यान तूं पळय कितके भितून हें येदी फुटपाथ आसता तुमी सांगा येदी फुटपाथ खंय आसता आमी तें हिंगा पासून घे आमकां जागो जाय पार्कींग पळय आमी शोरूम घेता इतके आमच्यो गाडी आहाय थंय पार्कींग जाल्यार ना आतां येयला आनी आपूण थंय पासून उडय जबरदस्ती केला ही आनी हो हें काडपाचें नासता म्हाजी प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी खंय करिना सगळी 600 मिटर प्लॉट हो आमचो प्लॉट बापायचो आमी 5 भाव भयण आमी बांदला आनी आमचे फ्लॅट आहा आनी आमची शॉपांय आहा बोला न्हू कितें पास करपाक तें सोडचें पडटा पी डी एफ सगळें सोडलें तरी आसतना हो म्हणून जाल्यार थंय पासून ती आपणाक प्रॉपर्टी ही आतां बॉक्स हाडून जाता ती बॉक्सांत टेकोनूय घालूंक शकतालो तो म्हणजे तांकां प्लॅनींग ना थंय तो क्रॉस पळया थंय आमकां क्रॉस आहा आमकां खबर ना कितें 100 वर्सां पयलींचो आसतलो ताका तेंच्यांनी तेच्या दारूच बंद करून उडयलें बेतो घालून आनी दार ओपन करूंक मेळना नोटीस बिडीस दिवंक ना तुका कांयच ना कांयच ना आतां ताका हांव विचारता म्हाका दाखय म्हणून ऑथोरिटी हांवें एडवोकेटीकूय फोन केलो तो म्हणूंक लागलो ताका विचार संजीताक कितें ऑर्डर आहा काय म्हणून ऑर्डर तो तोंडूच दाखयना पळय पावता पळय इल्लिगल म्हूण पावता न्हू तो आनी अहेंच करता तो पळय वयता थंय दादागिरी करता हांव एकूच मागता ताका हें स्मार्ट सिटीचो काडपाचो नाजाल्यार लोकांचे पाड घालपा घालतलो आनी बरो ऑफिसर कोणें हाडून थंय बसोवपा फुडलें एक्शन कितें आसतलें कितें करतलें कोर्टान घेतलें सॉरी तुमचें एक्शन कितें आसतलें म्हाजी एक्शन हांव कोर्टान वयता एक्शन लिगल आहा हांव म्हाजो जागो म्हाका दाखोवनू तेंच्यांनी वचपा म्हाजो एक्वायर घाल पळय लायट पळयला हें पळय लायट गेली पळय पळय अहें उडयता मोड पळय लायटी बुल्डोजर घालता आनी लायटी बिटी वयता वायरी खंय आहा तें खबर ना पूण मोराक बिराक शॉक लागून कितें करपाचें म्हाका सांग उदकाची पायपां उडयता फोडून सदमलो न्हू हां आमचे एमएलएकूय रिक्वेस्ट करता की हो आपलो ऑफिसर दोन नाका म्हणून तुमी एमएलएक मेळले तुमच्या ना आमी सांगूंक ना पळय टायमूच मेळना न्हू टायमूच मेळना न्हू आनी आमकां एमएलए हो करचो नासलो कित्याक तो क्रॉस पासून आमीच काडला दोगांनी हें करून फाटल्यान सदमलो न्हू क्रॉस पासून तेणी बंद केलो आपणाक क्रॉस राजेन ताका इचारलें क्रॉस म्हटल्यार तो दार बंद केलो आपणाक लागना क्रॉस म्हणटा मानना म्हणटा क्रॉस आतां कितें म्हणटालें बॉक्सा हे कोणूच लायना इतलो पयस पयस आतां म्हाका खबर ना तो कितें फुडें करतलो तो हो राग काडटा पर्सनल लोकांचो पेपर दाखयता न्हू ना तेणी दाखोव हांव कितें म्हणटा तुवें एक्वायर करता बरें न्हू म्हाका गोवोरमेंटान करीत म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना गोवोरमेंटान आमकां लॅटर दिल्लें बाबा इतकी बाबा तुमची प्रॉपर्टी रोडाक वयता एनी टायम करा आमी कोणाक हाडयना आनी तूं अचानक येता कहें कळटलें कहें कळटलें